बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमच्या सौम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळ्यांक असो. मोगाच्या भुरग्यांनो, आवय बापायनो, शिक्षकांनो आनी भावा भयणांनो, फाटल्या वर्सा आमच्या जिवितांत खूब कितें घडून आयलें. कांय बऱ्यो तर कांय वायट घडण्यो आमी अणभवल्यो. आपल्या आसण्या वरवीं देवान आमकां राखलीं आनी सांबाळलीं. आपलो सांगात दिलो. जसो पुनर्जिवंत जाल्लो जेजू खूद इमाऊस वेतेल्या दोगा शिसांक आपल्या हाजीरपणांतल्यान सांगात दिलो ते भाशेन दर दिसा मिसाचे बेटे वरवीं हांव तुमच्या सांगाता आसां अशें जेजू आमकां सांगता. ताचें आसणें आमी अणभवया. आनी आयज खेरीत भाशेन आमी नव्या शिक्षणीक वर्साक 2021-22 पावल मारता तेन्ना ह्या वर्साचो गौडीक विशय आमचेशी राव मनांत दवरून आमी सदांच जेजूक चिटकून रावूंक प्रयत्न करया. तशेंच ह्या मिसा बलिदानांत वांटो घेतना जेजूचीच स्फूर्ती घेवन ह्या शिक्षणीक वर्साक आमी सगलीं सहभागेलीपणांत एकामेकाच्या एकवटान जबाबदारेन आनी उर्बेन भुरग्यांचो आकारणेचो वावर फुडें व्हरूंक ह्या मिसा बलिदानांत बापाची कृपा आमकां मागुया. मोगाच्या भुरग्यांनो, शिक्षकांनो आनी आवय बापायनो, ह्या आमच्या वारकीच्या इस्कॉलाच्या शिक्षणीक वर्साचे उक्तावणेच्या ह्या मिसाच्या समारंभांत आमकां वांटो देव दिता देवाक दिन वासुया. आनीक एक शिक्षणीक वर्स आमकां देवान फावो केलां. कोविड-19 ह्या महामारी ही पिडेंतल्यान आमकां राखल्यांत आनी सांबाळल्यांत. हे पासत आमी देवाक आर्गां दिवया, देवाक दिन वासुया. आनी आख्खें वर्स शिक्षणीक तेच देवाच्या हातांत आमी घालुया. ताणेंच आमकां चलोवं, तोच आमकां राखूं, तोच आमकां सांबाळूं. तर ही आमची भेट देवाक मानता तसली जावं. हे वेळार आमचेरूच आमी नदर घालया. भुरगीं कशीं आमी चुकल्या, शिक्षकां कशीं आमी चुकल्या, हेर इस्कॉलांत वावुरपी कशीं चुकल्यान, आवय बापूय कशीं भुरग्यां सगळें जबाबदारी पाळूंक चुकल्यांत, हें सगळें वळखून घेवन बोगसणें देवा लागीं मागुया. सुम्या जेजू, आवय बापूय कशीं आमच्या भुरग्यांक तुजी वलोक आनी मोग दिवंक आमी फाटीं उरल्या. फकत संवसारी वस्तूची आमी आमच्या भुरग्यांक ओड लायल्या. कांय पावटी तांकां आमी आमचो सांगात दिवंक आमी चुकल्या. आमचे शिक्षक
आपले विसरून बरो वावर कोत्तात तांकां आमचो पाठिंबो दिवचे बोलदेक आमच्या नाका जाल्ल्या उतरांतल्यान आमी ताचें जिवीत जोड केलां. आमकां बोगोस सोमया काकुतकोर. सोमया काकुलकोर. क्रिस्ता जेजू आमची आवय बापाय आनी शिक्षक आमकां बरें तें सांगतात, पूण जायते पावटी आमी तांचें आयकूंक ना, तांकां मान रेस्पेद दिवंक ना. अशें करून तांचें ताय आसलें तुजो उपकार आमी वळखूंक ना, तुजें आसलें पळोवंक ना. आमकां बोगोस क्रिस्ता काकुतकोर. क्रिस्ता काकुलकोर. सोम्या जेजू, एक शिक्षक कसो तुजी वळख आमच्या भुरग्यांक दिवची आनी तांकां बरें मार्गदर्शन दिवचें काम तुवें म्हज्या हातांत घाला. म्हाका खेरीत आपोवणें दिलां. ह्या आपोवण्यांक सोबता तसलें जिवीत जियोंक जायते पावटी हांव चुकलां. म्हजे वागणुकेन बरीं तत्वां जियोंक हांव विसरलां. म्हाका बोगोस. सोम्या काकुलकोर. सोमया काकुलकोर. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. रातुया. आमचें जिवीत देवाच्या हातांत घालया. शिकोवपाचें जिवीत, शिकपाचें जिवीत, कुचेरींत वावर करपाचें जिवीत, हेर आमचे ह्या वर्सावळीच्यो कार्यावळी मांडून हाडटलें जिवीत, आमची हुस्कोत भुरगीं, आमची हुशार भुरगीं सगल्यांक, भुरग्यांच्या आवय बापायक, आमच्या इस्कॉलाच्यो आडकोळी, आमच्या इस्कॉलाच्यो येवजण्यो देवाच्या हातांत घालया. देवा, तुका ओरंब आनी शेवट ना आनी तूं सगळे रचणेचो ओरंब. सुरू करता तें शिक्षणीक नवें वरोस आमी तुका भेटयता. ह्या शिक्षणीक वर्सांत आमच्या जिविताक गरजेच्या कुडयोत्म्यांच्या देण्यांनी आनी गिन्यानाच्या हुशारकायेन आनी जाणवायेन आमकां बोर आनी बऱ्या करण्यांनी आमची पवित्रताय शिकपा वरवीं वाडय. ही आमी मागता आमचे सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. इजायस प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. जाकोबा, हांवें तुका रोचला. इस्रायेला, हांवें तुका आकारून हाडला. तर आतां हांवूच सोर्वेस्पोर अशें सांगता. भिवू नाका, कित्याक हांवें तुका सोडयला. तुजें नांव घेवन हांवें तुका आपयला. तूं म्हजोच. उदकांतल्यान वेशी तुज्या सांगाता हांव आसतलों. नदींतल्यान वेशी त्यो तुका गिराश्यो नात.
उज्यांतल्यान चोलशी तूं लासचोनाय आनी दोगान तूं उलपोवचोनाय. कारण हांव सोर्वेस्पोर तुजो देव. इस्रायल पवित्र म्हूण वंदिता तो तुजो तारूक. तुका सोडूंक हांवें इजिप्टाक सोडून दिलो. तुका जोडून घेवंक कुश आनी शेबा म्हाका नाका जाली. देवाचें उतर हें. सोर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजू पुनर्जीवन जालो त्याच दिसा शिसां भितरले दोग जाण जेरुजालेमांतावन सुमार 11 किलोमीटर पयस आसलोल्या एमाउस नांवाच्या गांवांत वेताले. आनी जें सगलें घडलोलें ताची गजाल एकामेका लागीं ते करीत आसले. आनी अशें जालें ते एकामेका लागीं उलोवन विचार करतना जेजू खुद लागीं सरून तांचे बरोबर चलूंक लागलो. पूण ताका वळखना जावंक तांच्या दोळ्यांचेर कितेंशें आयलोलें. इतले म्हणसर ते वेताले ते गांवां लागशीं पावले आनी ताणें आपूण फुडें वेताशें करून दाखयलें. पूण ताणें परातून म्हणलें, आमचेशीं राव, सांज जाली
आनी दीस दारीर पडचो जालो आनी तो तांचे सांगाती रावूंक गेलो. तांचे सांगाताक जेवणाक बसलो तेन्ना ताणें उंडो घेतलो, देवाक दिनवासून तो मोडलो आनी तांकां दिलो. तेन्ना तांचे दोळे उगडले आनी ताणें ताका वळखलो, पूण तो तांचे दोळ्या मुखावेलो नाच जालो. तेन्ना ताणें एकामेकाक म्हणलें. तो वाटेर उलयतालो आनी पुस्तकाचो अर्थ आमकां दितालो तेन्ना आमचें काळीज भितरल्या भितर उलपतालें न्हय. आनी तेच वेळार उठून ते जेरुसलेमाक परत गेले आनी 11 जाण आनी तांचे सांगाताक एकटो उलोवलीं आसलीं तीं तांकां मेळ्ळीं. आनी सांगलें, सोमी खरोच पुनर्जीवन जाला आनी सिमामांक दिश्टी पडला. आनी ताणें वाटेर घडलोली खबर दिली आनी कशे भाशेन उंडो मोडटा आसतना आपणें ताका वळखलो तें सांगलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. पुर्बाईच्या भुरग्यानो, शिकोवप्यानो, इस्कॉलांत वावर करपी बाबा भयणानो आनी आवय बापायनो, आमच्या गोंयदोर प्रांतांत ह्या गवळीक वर्साचो विशय आमचेशी राव. आनी होच विशय आमी आमच्या इस्कॉलाच्या शिक्षणीक वर्साच्या उक्तावणीच्या मिसा समारंभाक घेतला. सोबीत विशय तो. ह्या विशयाची उतरां पवित्र पुस्तकांतली, लुकाच्या शुभ वर्तमानांतली 24व्या आवेस्वरांतली. आमचेशी राव. आमचेशी राव हो विशय हांव नियाळटना म्हज्या भुरगेपणाचो म्हाका उगडास जालो. आमगेर तेन्ना सोयरे आयले आनीक आमकां भेटूस परत हांव वेतां अशें म्हणलें तेन्ना आमी म्हणलें, आज आमगेर राव. आमी बोळ केलें, फोर्स केलो, राव म्हण आमगेर. बाबा भयणानो, अशें तुमच्याय जिवितांत घडना जाय. तुमी कोणाक तरी आयज राव आमगेर अशें म्हणलां जावंक जाय. प्रितीच्या बाबा भयणानो, केन्ना आमी आनी कोणाक आमी आमगेर राव, राव तूं आमगेर, रावंकूच जाय तुवें आमगेर अशें केन्ना आमी म्हणटा? कोणाक आमी म्हणटात? जाचें जिवीत मारलां, जाणें बरें केलां, जाणें बरें उतर दिलां, आमकां त्या मनशाचें जिवीत आवडलां, तो आमकां मोगाचो लागला, ताचो अणभव आमचे सगळें बरो जाला. आनी पासत आनिकूय तो आमचे बरोबर रावलोलो आमकां जाय तेन्नाच आमी म्हणटा आमगेर राव. नाजाल्यार आमी कितें म्हणटा, तोंडान म्हणा नाजाल्यार मनांतल्या मनांत म्हणटा केन्ना काय गेल्यार पुरो.
ना फकत आमी म्हणटा जेन्ना आमचो आवडीचो ताचे कडल्यान आमकां कितें तरी बरें मेळ्ळां आमी कितें तरी ताचे कडल्यान बरें अणभवलां तेन्नाच आमी म्हणटा आमची शिराव मोगाळ भुरग्यानो शिकोवप्यानो आवय बापायनो ह्या गवळीक वर्साक ह्या शिक्षणीक वर्साक आमच्या दोन प्रांतांत गवळीक वर्साक आनी आमच्या इस्कॉलांत ह्या शिक्षणीक वर्साक आमी अशेंच म्हणटा आमची शिराव कोणाक आमी म्हणटा आमची शिराव म्हूण जेजूक कोणें म्हणलें जेजूक आमचे शिराव म्हूण तें समजून घेवंक आमी वावरया आनी हें समजल्यारूच आमी बी म्हणटल्या देवाक आमची शी तूं राव पयलें वाचप इजायस प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलो उतारो आमकां परकूट जाला जंय सर्वेस्पोर देव म्हणटा भियो नाका हांव तुजे बरोबर आसा तूं उज्यांतल्यान चलशी हांव तुजे बरोबर आसा तूं उदकांतल्यान चलशी हांव तुजे बरोबर आसा दुसऱ्या उतरांनी कसल्याय आडकोळ्या कोश्टां मदें घुस्पळा गोंदळा मदें सगळ्यांत हांव तुजे बरोबर आसा भियो नाका सर्वेस्पोर देव म्हणटा लुकाच्या शुभ वर्तमानांतलो आमकां उतारो परकोट जाला तो 24 वाक्को उतारो आमी वाचून जाल्यार आनी उदीक करून आमकां परकोट जाला तो उतारो द बायबल पॅसेज दॅट प्रोक्लेम्ड ते आमी समजतले जाल्यार आमी कितें घडलें आनी कित्याक लागून हे दोग जेजूचे शीस आपोस्त परत येताले ते जेरुजाल्याक आसले आतां ते परत आपल्या गांवांक वेताले केन्ना आनी कित्याक हें आमी समजूंक जाय ते जेजू बरोबर आसले जेजू सांगाताक ते आसले जेजून कितें केलें हें सगळें ताणें अणभवलेलें पूण जेजूच्या कोश्टा मरणा आनी पुनरुज्जीवनपणा उपरांत उदीक करून जेजूच्या कोश्टा आनी मरणा उपरांत ते परततात कित्याक जे ते समजताले जे ते रावताले ते तांचे मनांतलें काळजांतलें फिस्कुटून कशें गेल्लें जेजू जाका तांणी आपलो गुरू आपलो सोमी आपलो टिचर म्हूण मानून घेतलेलो ताका कोस दिवन कुर्सार जिवेशी मारलेलो आनी आतां कोणाशें आसतलें कोणा बरो आसतलें कितें जातलें सगळें सोडून ते जेजूच्या फाटल्यान गेलोले आतां कितें असले निराशी भावनांनी बरोवन ते आपल्या घरा परतताले सगळें जालें काबार आतां विश्वास सोडून दिवन बरवस सोडून गिवींग अप द होप म्हणटा ते भाशेन ते परतताले निराशी जावन दुखेस जावन एकामेका बरोबर गजाली करीत व्यस्त आसतना तोच जेजू जो पुनरुज्जीवन जालो जाका कोस दिवन कुर्सार मारलेलो आनी ताका निकिपिलो तो आपलेच पदवेन पुनरुज्जीवन जातो तिसऱ्या दिसा तोच जेजू तांचे बरोबर चलता आनी तांचे लागीं जाता इश्टानो कितें जालां
कित्याक तुमी अशे चिंतेस आनी दुखेस? आनी ते म्हणटात ताका, तूं एकलोच कितें जेरुजाल्यांत नकळो आसलेलो, कितें घडलें तें? आनी तांचें आयकल्या उपरांत जेजू तांचे लागीं गजाली करीत वेता. जेजू तांचे लागीं गजाली करीत वेता. आनीक फुडें वेता वेता पावले म्हूण समजून आपूण फुडें वेता अशें करतात तेन्ना ते म्हणटात, आमचेशी राव, सांज जाली. कित्याक म्हणलें बाबा भयणानो? जेजूक ताणीं वळखूंक नासलेलो. तांचे बरोबर चलतना, तांचे लागीं गजाली करतना ताणें ताका वळखूंक नासलेलो. पूण तरी ते म्हणटात वळखनात जेजूक, पूण तांचे बरोबर चल्ला आनी तांचे बरोबर गजाल केल्या आनी ताणें जेजूक आयकला आनी म्हणटा ते आमचेशी राव. कितें लागलें बरें ताका? कित्याक ताणें म्हणलें हे निराश जाल्ले मनीस, दुखेस जाल्ले मनीस आमचेशी राव म्हणटात? वणूकूय मनीस, वळखनासलेलो मनीस. फुडें म्हणलां आयच्या शुभ वर्तमानांत तो उलयतालो तेन्ना आमची काळजां भितरल्या भितर उलपताली न्हय. तो उलयतालो तेन्ना, तो आमचे लागीं गजाली करतालो तेन्ना, तो आमकां सांगतालो तेन्ना भितरल्या भितर आमचें काळीज उलपतालें न्हय. हो अनुभव बाबा भयणानो जेजूचो. ते म्हणूंक पावले, आमचेशी राव. निराशी जाल्ल्या मनांक जेजू तांकां बरवसो दिलो. बरवसो उबून गेल्ले मनांक, दुखेस जाल्ले मनांक ताणें खुशालकाय दिली. आनी हेच पासून ते म्हणटात आमचेशी राव. बाबा भयणानो, ह्या शिक्षणीक वर्स जरी आमी सुरू केल्या, आयज मिसांतल्यान आमी दोबाज्यान सुरू करता. हे शिक्षणीक वर्साक फुडें वेता वेता कितें आसा आमकां आमी नकळत. पयली सुवातेर चालू आसलेली कोविड-19 महामारी ही पिडा केन्ना पासून आसतली आनी आसो पासून आमचें कितें जातलें ह्या हुस्क्यान आमी सगळो मनीसकुळूच भरलेलो आसा. पूण आमी तर जेजूचेर, देवाचेर बाबार धरून. सो देव पयल्या वाचपान म्हणटा, भिवू नाका, उज्यांतल्यान चलशी, उदकांतल्यान चलशी, हांव तुजे बरोबर आसा. देव म्हणटाना सगळ्याहून पदवेदार, सगळें ताचे अधीन आसा, ताच्यान सगळें निवारो येता. आनी आमी पवित्र पुस्तकान हे विशीं वाचीन तर देव कितल्या संकश्टांतलो मनशाक निवारता ते आमी वाचता. कितल्या आदले कोरारान तशें नवे कोरारान. ही एक पिडा कोविड-19. अशे आदल्या आदी जायते तरेच्यो असल्यो पिडा आयल्यो, महामारी पिडा येवन गेले. पूण देव ताचे वयर तो निवारता, तो पेकयता, तो सोडयता. जेजू आयच्या शुभ वर्तमानान शिकोबर आमकां पोट करतले. आदले नवे कोरारांत ताणें कितलीं विस्मितां केलीं, कितलीं विस्मितां. तो जेजू, त्या जेजूक असल्या ह्या चालू आसलेल्या घुसपा गोंदळाच्या भिरांकूळ
पिडेच्या प्रसंगांत आमी जियेतना फुडें वेतना पयली सुवातीर बाबा भयणानो आमचो भावार्थ ते देवाचेर सोपोदवेदार ताणें आमकां जिवीत दिलां तो आमचें जिवीत चलयता आनी तोच आमचें जिवीत सांबाळटा ते देवाक आमी म्हणुया आमचे बरोबर राव. दुसरे सुवातीर शिक्षणीक वर्स पयले आवय बापूय जांची भुरगीं आमच्या इस्कॉलांत त्या भुरग्यांक आमच्या इस्कॉलांत धाडिनात. आमची इस्कॉल खंय म्हणटच आवय बापूय आवय बापायन ची भुरगीं थोडी आवय बापायक व्हडलो प्रस्न जाल्यात. त्या आवय बापायन जायते पावटी तांकां अशें भोगलां आनी म्हजे लागीं जायतीं आवय बापूय उलयल्यांत आनी हांवें आयकलां आनी दोळ्यांनी पासून पळयलां. अशें म्हणलेली ताका जल्माक काडलेलो तो जल्माक गेलो तेन्नाच मेलो जाल्यार बरें जावपाचें. ल्हान आसतना म्हणलेलें आयकलां भुरग्याक वाडलेल्या भुरग्याक म्हणलेलें पळयलां आनीक संवसार आपलो जिवीत आपलें सुरू केलेल्याक म्हणलेलें आवय बापायन म्हणलेलें पळयलां. केन्ना म्हणून पावलीं जीं भुरगीं बरें जिवीत जिवेनात तेन्ना. ओय आवय बापायनो जायते पावटी आमचीं भुरगीं आमकां जाय तशीं जियेनात आमचें जिवीत जड करतात. पूण भुरगीं देवाचें देणें तें. आवय बापायनो तुमी लग्न जातना ही जबाबदारी घेतलेली देवाच्या हातांतली भुरगीं बाळां घेवंक आनी तांकां ल्हान व्हड करूंक तयार आसात अशें इगोर्जेन हो लग्नाचो साक्रामेंत घेतना म्हणलेलें आनी तुमी होय म्हूण बासावणी केलेली जबाबदारी घेतलेली त्या बऱ्यान तशें वायटान भुरग्यांक आवय बापायनो वाडूंक फकत जेवण खाण दिवनूच न्हय न्हेसूंक पांघरूंक दिवनूच न्हय पूण बऱ्या तत्वांनी बऱ्या मुल्यांनी वाडूंक जबाबदारी. बऱ्या बऱ्या व्हडल्या व्हडल्या इस्कॉलान घातल्यारूच भुरगें व्हड जाता अशें न्हय. आयज व्हडले व्हडले म्हूण नांव आसलेल्या इस्कॉलांतलीं भुरगीं आयज खंय पावल्यांत ती तुमकांच दिश्टी पडटात. व्हडले शारांतल्या इस्कॉलान घालुया व्हडल्या इस्कॉलान घालुया नांव आसलेल्या इस्कॉलान घालुया पूण आयज व्हडल्या इस्कॉलांत आनी नांव आसलेल्या इस्कॉलान आनी शारांतल्या इस्कॉलांतले भुरगे आयज तवनाशी कशे लोफर कशी रस्त्यात कशी आमी पळयता. इस्कॉल न्हय बाबा भयणानो पयले इस्कॉल घरांत आनी पासत भुरग्यांक बऱ्या देखीन वाडूंक सगळो तुकूच घेवंक. जायते पावटी निराशेपण येतलें आनी आवय बापूय निराशी जालेली हांवें तर पळयलां जे म्हजे लागीं जायती पावटी उलयतना. आवय बापायनो असल्या आगोडायंत असल्या प्रसंगांनी भुरगीं तुमकां जड जातात तेन्ना म्हणात जेजू आमची शिराव तोच आमचें बळ तोच आमची सक्ती तो आमचो गुरू तो तुमकां शिकयतलो कशे भाशेन भुरग्यांक फुडें वाडोवचें तें. भुरग्यांनो सगळीं एकाच थळार आमी न्हय भुरगीं. एकाच थळार म्हणटा आसतना ऑल स्टुडंट्स आर नॉट एट वन लेवल.
थोडीं भुरगीं शिकपान हुशार, थोडीं भुरगीं तुमी तितली हुशार न्हय, पूण हेर दुसरे वटच्यान तुमकां देवान दिलेले आसतले कोण, पूण शिकूंकूच जाय. वैयानिके कोरोस शिक्षणीक कोरोस तीच टिचर तेच सब्जेक्ट एक पावटी भुरग्यांक दिसता ते टिचरीच्या तोंडाक पासून पळोवंक नाका. असले भुरग्यां न्हू तुमकां अणभव कडेन आसत, नाका इस्कॉलाक वचपाचें अशें दिसलेलें जायत. पूण आमी भुरग्यांनो शिकून वाडूंक जाय. देवान आमकां रोचल्यात ती बरे भाशेन वाडूंक, बरो फुडार जावंक आनी पासत शिक्षणीक वर्साच्या जिविताच्या आगोड प्रसंगांनी इन अ डिफिकल्ट सिट्युएशन आमी म्हणुया आमचेशी रावचेस. भुरग्यांनो आमी म्हणुया आमचेशी रावचेस. शिकोवप्यानो शिकोवप एक बरें आनी महान काम जावन आसा. जोडपाचें मौन दुसऱ्या पावंड्यार दवरुया. शिकोवप्यानो, my dear teachers, let the salary should be on the second step. जोरी तोर जोडचें मौन पयलें दवरलें जाल्यार तूं खरी टिचर न्हय. यू आर नॉट अ रियल टिचर. पूण पयल्या पावंड्यार तर तुवें भुरग्याक दवरशी, शिकपी भुरग्याक दवरशी, तूं खरी टिचर. भुरगें वाडटना, फुलतना, पोरजोळटना तुज्या हातीन आसा. शिकोवप्यानो भुरगें तुज्या हातीन आसा. म्हाका म्हज्या भुरगेपणायले टिचराचो आजून उगडास आसा आनी म्हज्यान तो विसरूंक जायना. ते भाशेन तुमी तर भुरग्यांक बरे भाशेन आकारीत, मोगान आकारीत, सोंसणिकायेन आकारीत. ती भुरगीं तुमकां तुमच्या आपल्या जिवितान केन्नाच विसरची नात. म्हजी टिचर म्हणटली, म्हजो सर म्हणटली, ताणी म्हाका शिकयलो म्हणटली. बरो तुमचे कडल्यान तांकां अणभव मेळ्ळा जाल्यार, if they have a good experience, then only they will say माझी टिचर, म्हजो सर, ताणी म्हाका शिकयला. ना जाल्यार ती वेताना आनी तुमी तांकां लागीं आसतना पासून अश करून पळयतली, मान पोंदा घालून, तुमकां वळखीची ना पासून बरो अणभव न्हू जाल्यार. हे बसत मोगाळ शिकोवप्यानो भुरग्यांक वयल्या पावंड्यार दवरुया. तांची जिविताची वाट पेटोवया, पालोवंक दिवची न्हय. जिविताची वाट सदांच पेटोवन दवरूंक तुमच्या हातान आसा. गिन्यानाच्या वटच्यान, हेर गुणाच्या वटच्यान. वळखुया भुरग्यांक, समजुया भुरग्यांक. दोळ्यांनी गोळये चड वयर ना जायत, पूण हेर ताका देवान गूण दिलेले आसात.
ते समजूंक ओळखुया. लेट अस अंडरस्टँड other good qualities and talents. Let us try to tap the talents of the children. आणि तांकां सवलती दिवया. त्या गुणां वरवीं वाडूंक आनी अशीं तुमी तांचें जिवीत पेटोवन दवरतलीं. वी वील लायट द कॅन्डल. आनी आमच्या हातांतल्यान शिकलेलीं भुरगीं समाजाक बरी नागरीक जातलीं. नव्यान शिकोवप्यानो आगोड. जशें हांवें म्हणलां सगलीं भुरगीं एका तोळा वयलीं न्हय. ऑल स्टुडंट्स आर नॉट एट वन लेवल. वेगवेगळे भाशेन आमच्या हातीचीं बोटां एक सारकीं नात. 5 बोटां वेगळीं आसा. तेच भाशेन सगलीं भुरगीं एक सारकीं आसची नात. थोडीं भुरगीं आमकां तिडो काडटलीं, राग काडटलीं, ससणिकाय आमची कोबार करतलीं. जेजू गुरू खरो टिचर. ताका म्हणून ह्या असल्या परिस्थितींनी आमचे शिराव. जेजू जो शिसा बरोबर एमावसाचे वाटेर चलत वेतालो तो मागीर उंडो मोडटान ताणें वळखलो तो जेजू आतां थोड्या वेळान उंड्याच्या रुपान आमचेशी एक जातलो. आमचेशी एक जातलो. आमचे बरोबर तो रावूंक येतलो. बाबार धरुया. थोड्या वेळान आमी ताका उंड्याच्या रुपान शेवतले. ताका म्हणुया जेजू आमचेशी राव. उबी रावून आमच्यो गोरजो आमची मागणी देवाक उबारुया. कोरात मोग एकामेकाचो. आमच्या पाप सायबान, बिस्म सायबान, याज्ञिकांनी तशेंच मोटवाशांनी आपल्या आपोणांतल्यान अणभवलोलो जेजूचो मोग दिसा दीस पोट्टी दुसऱ्या सवे वांटूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. जेजू सुपुल्ल्या भुरग्यांचो मोग करता. जेजूचो मोग शीम मेद नासलोलो. हो मोग आमच्या इस्कोलाच्या
दर एका भुरग्यान अणभवूंक आनी मन लावून आपले शिकप करून समाजांत शांती आनी बरेपण शिपडायतले नागरीक जावंक तांकां बापाचो आदार मागुया. आमचे शी राव. आमच्या दर एका शिक्षकान आनी आवय बापायन भुरग्यांक समजून भुरग्यांक देवान दिल्ल्या तरेतरेचे गूण मानून घेवन तांचें जिवीत फोलां दितलो रूप करूंक आनी तेच परी आपल्या उतरांतल्यान आनी कोरण्यांतल्यान जेजूचो मोग आनी आसणें परगट्टेलीं मनशां जाल्यार पुरो म्हूण तांकां देवाची कृपा मागुया. आमी उस्कूत भुरगीं तुजी तुज्या आदारा विरेत आमच्यान जिवन वचो फुडें वचून वचो. ह्या शिक्षणीक वर्साक फुडें वचूंक तुज्या आदाराची गरज हें वळखून घेवन तुजो आदार ह्या मागण्यांतल्यान आमकां सोदला मागला आनी आमच्या काळजांत ते रुया उंडे आसात ते तुका हातावे तुजे खोशे प्रमाणे आमकां फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सम्या वरवीं. स्कूल कॅलेंडर. शाळेचो वर्सावळीचो कार्यक्रम चोपडी. दर एक शाळा शिक्षकांक तशेंच शिकप्यांक वर्सभर शाळेंत कसल्यो कार्यावळ्यो आसात, केन्ना सुट्यो, केन्ना परिक्षा हादी हें सगळें मांडून हाडटात आनी एक चोपडेचेर छापून विद्यार्थ्यांक तशेंच शिकप्यांक जाणवाय आसचे खातीर दितात. बापा, आमचो कार्यावळी कॅलेंडराचेर मांडून हाडल्यात त्यो तुज्या मोहिमे खातीर घडोवन हाडूंक आनी ताचे वरवीं भुरग्यांचें शिकप उरतेपणी जावंक आनी ह्या शिकपा वरवीं भुरग्यांची जाणवाय वाडूंक आनी तातूंतल्यान बापा तुका मोहिमा फावो जावंक हो वर्सावळीचो कार्यक्रम सोंपडी स्कूल कॅलेंडर याज्ञिकाच्या हातांतल्यान तुका भेटयता. उंडो आनी सोरो. जिविताची वाट चलतना आमच्या सांगाता कोण आसतलो वो ना तें आमी नकळो. पूण हो उंडो सोरो वेदीचेर हाडटना देव आमच्या सांगाता सदांच आसतलो आनी रावतलो हो आमचो बावाळ. ही कुणां याज्ञिकाच्या हातान घालतना सोम्या उंड्या सोऱ्या रुपान सदांच तूं आमचेशी राव म्हूण आमचे आंवडे उबारुया.
म्हज्या बाबा भयणांनो, म्हज्या आनी तुमच्या हातांतलें बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. बापा, तुजे वेदी भोंवतणी जमून आमी तुका भेटयता तो येवन दयेन स्विकार कर. संतोशान ह्या वर्साचो ओरंब आमी तुका समर्पिता. तशेंच ताचो दर एक दीस आनी दर एक काळ्यावर तुज्या मोगान सारूंक आमकां करपा दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्परा आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सोर काळी आनी सोर ताई जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो ओ कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण संभरमता. जिव्या बावार्थान ताचें पुनर्जिवंतपण परगट्टा. तीर बरबाशान ताचे मैमेवून तेण्यांक ओतरेकता देखून आतां देवदूतां आनी भोगतां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणांची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इदेणी पवित्र कोर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत. आपलेच कुशेन कोस्ट मरोवन सुसूक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, वो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड. तुमचे पासत समोर पुची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणी कराराचें रोगोत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें.
ये म्हज्या उगड्या साकोरात. बावार्ताचो गूट परगटुया. जेसू आनी पुनोवच्या बंदपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रोगो शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कोर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा केप्री तुमेचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सवेचो उगडास कोर. फ्रांसीस आमच्या बाग्योन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोळी बापा आनी सगल्या यादनिक्यान मोठफाशी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनोच जिवनपणांचो बरवसो दवरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणांची काकलूत कोर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेलोल्या समेस्तांक तुजे पौर जळीत मुखां बोवळ पळोवंक फावो कोर. आमा समेस्तांची दया कोर म्हूण आमी मागता. भगिवंतांक वार मारी ग्लोरिया सायबिणी सांगाती सांजे तिचो पोती भाग्योन दवरून दिता आनी सोर काळी तुका मानवल्यान ती सगळ्या भोगतां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कोर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एक मोणान सोर पोदवेदार बापा सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. आमच्या सुणवडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रातोंदीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जा. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जा. आमचो दिसपटो गिरास आसा आमकां दी आनी आमी आमची चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळलेत पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्त चेड्यांक आमी बरो भाशेन ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक मोडलें तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खोशे पोरमाणे तिका शांती दी आनी तूं तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजभर चलयताय सासणाच्या सासना. सोम्यांची शांती सदां काल तुमचे सव्यां आसूं. एकामेकाक जेजूची शांती दिवया. शांती तुमकां. देवाची शिडे संवसाराचें पाप काडटले आमची काक. देवाची शिडे संवसाराचें पाप काडटले आमची काक. देवाची शिडे संवसाराचें पाप काडटले आमकां शांती.
ही देवाची शेळी हो तो जेजू सिसांनी म्हणलेले आमचे शिराव होच जेजू आमचे शिरावंक येता बाबार्थान ताका घेवन फुडें सोदता ती सुभागी सुम्या तुवें आमचे भितर म्हाका पावना एका अस्त्रान म्हाका भलायकी मेळटली. It's
रातुया बापा तुज्या भुरग्यांचेर मोगान दिश्ट घाल तूं आमकां राखताय म्हूण जाणून जावन तुजेर पातयेवन ह्या शिक्षणीक वर्सा जेवंक आमकां कुरपा दी आनी तूं आमकां दिताय ते देण्याचो आनी आमचे अंकवार माईचे देखी आनी आदारान तुज्या नांवाचे मोहिमेक आनी आमच्या भाव भयणीचे सेवेक उपयोग करूंक तुज्या पवित्र आत्म्यान आमकां बोर हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी सर्वेस्पोर तुमचे सव्यासू सूर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालून वचून यात जेजूचे शांतीन तुमकां धाडटा पयले सुवातेर तुमकां टिचरांक ही मिसाची बरे भाशेन मांडावळ केल्ल्यांक म्हजी शाबासकी दुसरे सुवातेर हांव दिन वाचतान बी बरें करूं म्हणटा आमचे भाव घालूनच सका हे मीस रिकॉर्डिंग करूंक आमकां आदार दिलो देव बरें करूं तुका Ae moga